अशें कितें घडलें की पयलो तूं असेंब्ली इलेक्शनाक विरोध बसता आनी आतां पत्तो जॉईन जाता कितें हें? कशें आसा आमचे गोंय राज्याचे मुख्यमंत्री आनी त्यांची आनी म्हाजी मैत्री खूब पयलींच्यान आसा आनी 2017 आमी आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत स्पीकर म्हणून काम करताले। हांव GSIDCचो चेअरमॅन म्हणून काम करतालो आनी आमचे मुख्यमंत्री मनोहरभाई पर्रीकर तेन्नाच्यान आमचे आनी मुख्यमंत्र्याचे विचार जे डॉक्टर प्रमोद सावंत यांचे विचार म्हाका पडटा। त्यांनी म्हाका सांगलें सावर्डे मतदारसंघांतल्यान आमी दोगांय हांव आनी आमचो आमदार गणेश भाऊ एक जावपा जाय आनी हे कित्या खातीर जाल्यार हो जो सावर्डेचे विशय जे आसा 7 पंचायतीचे हे सगळे सुटपा खातीर त्या खातीर हांव आनी आमचे प्रमुख कार्यकर्ते सावर्डे मतदारसंघाचे 7 पंचायतीचे हेंचे कडेन हांवें म्हाजे विचार मांडले, तेंचे विचार हांवें आयकले जाल्यार एकमतान आमकां काल मुख्यमंत्र्यान राती फोन केलो तुमच्या सावर्डे वाठाराक आपूण येतलो तेन्ना तुमच्या सगळे जे वर्कर आसा सपोर्टर आसा जे प्रमुख कार्यकर्ते आसा माजी सरपंच तांकां सगळे तूं इन्फॉर्मेशन दी। त्या प्रमाणे आयज सगळे आपूण जावन आयले आनी हो जो पाठिंबो आसा हो प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी हेंचे काम जे आसा देश प्रगतीक व्हरता। आयज आमी खुबशे फुडें पावल्ले आसा, आमच्या भारत देशाचे खुबशे विशय सुटलेले आसा। गोंयाक सुद्दां आमकां ना म्हटल्यार जवळ जवळ ह्या 10 वर्सांत 35,000 कोटी रुपया आमकां गोंयाक मेळिल्ले आसा। आमी आयज हांगच्यान पणजे वतले जाल्यार आमकां पयलीं 1.5 वर लागताले, आयज आमकां 40 मिनटां लागता। हो टायम सुद्दां आमचो वाचलेलो आसा आनी फुडें आमी 5 वर्सां मोदीजीक दिवपा जाय आनी आमी आमचो गोंय जें आसा प्रगतीक व्हरपा जाय। आनी विशय खूब आसा, आतां कोळशाचो म्हणटा, तामनार म्हणटा, मागीर डबल ट्रॅक म्हणटा, हे जे विशय जे आसा आमचे भारतीय जनता पार्टीचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी डेफिनेटली आतांय हे सुटावे जाले आनी फुडेंय सुटावे जातले। सपोर्ट तामनार ना कितें आसा पावर ही जायच, कोणा जाय आमच्या गोंया जाय। आतां तामनार जो प्रकल्प आसा जी पावर छत्तीसगड सकून हांगा येता आनी गोंयाक सप्लाय ती कितें प्रायवेट फॅक्टरीक वचची ना, ती गोंयभर 12 तालुक्याक सपोर्ट तूं सपोर्ट करता? हय एक्झॅक्टली। आतां फक्त एनवायरमेंट सांबाळून हो जावपा जाय आनी कोर्टाच्या डायरेक्शना प्रमाणे ते काम करता। आयज तुम्ही BJPन जॉईन जाल्या पाठिंबो दिला तुम्ही? आमी भारतीय जनता पार्टी आमचे सगळे जे प्रमुख कार्यकर्ते आसा आमी एकमतान भारतीय जनता पार्टी आमी प्रवेश केला। ओके, आमी प्रवेश केला। आमी भारतीय जनता पार्टीचे काम जे आसा आयच्यान आमी फुडें व्हरतले आनी गोंयभर आमी आमचे मतदारसंघात 7 पंचायती गोंयभर आमकां जे काम दितले थंय आमी काम भारतीय जनता पार्टीचे कितले दीस जाले पावसकार येता वयता येता ना हें कित्याक उरलें तर तूं प्रवेश आनी समज तूं इतलें मोगा ना जाल्यार तूं कशें आसता कोणाक नाका आहलो तूं येयलोलो? ना हांव आयल्लो कोणा नाका नासुल्लें। मागीर लेट कित्याक जालो? म्हणजे आमकां प्रवेश दिवपा जाय माननीय मुख्यमंत्र्यान आनी आमचे प्रदेशाचे अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे हेंचे कडेन मातशें टायमींग आमकां आमचो टायमींग आसलो आनी तांचो टायमींग जुळना आसलो। म्हाका कळसय आपयल्लो फाटल्या जेन्ना आमचे सरपंच बालाजी बाब प्रवेश जाला त्या दिसाक म्हाका मुख्यमंत्र्यान फोन करून सांगिल्लें तूं कळसय यो, तुजे जे फ्रेंड्स आसा जे कार्यकर्ते आसा तांकां घेवन कळसय यो आनी प्रवेश कर म्हणून। पूण तेन्नाय आमकां टायम मेळना आनी आमी कळसय पावलो ना, टायम मेळपा आमची पयली बसका जावपा जाय। कोणाक राग ना तुमी भितर येयल्या म्हणून?